शी शी आज कोण ना कोण विचारपा ना तुमी केशी हाय मोगा गोंयकार बाबू येणा म्हूण. हांव जाणा आ परदेसां गल्फा आनी लंडन अमेरिका सगलीं बरी आसतली पूण हांव गोंया हाय तेंक सांगता आयज तुमकां खबर घेवपा ना केशी हाय म्हूण. रियली तकली सारकी बेजार जाली, तकली सारकी बेजार जाली. आमी गोंयकार इतू वर्सां गोंया आहाय पुर्तुगीज टायमा पयलसां आनी आमी गोंयकार खंय आहाय ती आमकां कांय खबर ना. आमी फकत बोवाळ मारपा, कॉमेंट करपा, गाळी मारपा, गूड जॉब, उजो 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 करपा. पूण होच उजो पेटोवपा टायम येता ते दोणा सगळे पळोवन वयताय. बोवाळ मारून फायदो ना, कांतर करून फायदो ना. हितू सापोर्ट पासून कोताय आमी. काँग्रेस, आम आदमी, गोवा फॉवर्ड, आरजी सगळे एकठांय जाले. वेन्झी बार कितू लोक भोंवता सारको सापोर्ट करपा सारको वेन्झी गूड गूड मू आपा गेलो. काँग्रेसा वता कितले जाण भोंवताय सारके काँग्रेसा रोगतां सोसां सोडिनाय. गोवा फॉवर्डा वता की तुजा धांवताय सारको. आमगेलो विजय सरदेसाय कितू लोक दिसते पण हजरांनी प्रोटेस्ट करूं कितें करूं. आरजी ओदां गोंया लंडन गल्फा आनी भायर आहाय तें सोडया बरो गोंया कितलो लोक भोंवताय उजो उजो म्हूण कितू जाण भोंवताय. जाल्यार तुमी आरजीन 2 सीट हाडली. कितलो लोक आहा तुमगेलो कितलो सपोर्ट आहा मरे. तुम गायल नाय सिटां 2 सीट येयले, 2 सीट येयले म्हूण कांय जायना. 2 सीट येवप म्हणजे कोडये च्याव पिवप न्ही, साकर साकर देखून ना. बरें आहा 2 सीट तरी ओके. आम आदमी गेले एकूच सीट मरे. बोवाळ माताय मरे तुमी, हजरां लोक आसात मरे तुमच्या फाटल्यान. न्हू काँग्रेसान तरी 10 सीट हाडले ओके मानून घेयले. काँग्रेसान ऑलरेडी 10 सीट हाडले. इंडिपेंडंटान तुमकां पार्टी आसोन सायड मान गेले. आरजीकूय सायड मारली, आपाकूय सायड मारली, गोवा फॉवर्डाकूय. इंडिपेंडंट 4 सीट येयली. कोणालो सपोर्ट नासतना ते केन्ना प्रोटेस्टूय केलो ना, केन्ना खंय गेलो न्हय. इंडिपेंडंट 4 येयली जाल्यार वालोर तेका इंडिपेंडंटा. इंडिपेंडंटच्यान उलोवपान इंडिपेंडंट कोणाच्यान बसता म्हज्यान तुज्यान जाल्यार इंडिपेंडंट बसल्यार ते कोडे तुमी शिकपाचें तुमी पार्टी आहाय त्यो. गोवा फॉवर्डाक 1 सीट रे बाळ माताय मरे तुमी कितू हजारां लोक मरे. आनी बीजेपी गेले 32. बीजेपी के नाकटा बोले देखो पावनाय तुमी नाकटा बोले पांया वाण घालून पळय पॅन्ट घालून पॅन्टा सकल पळ लायट बॉर्डर आसता थिंग देखून पावनाय तुमी. आनी कोण रे गुणुपुणू लाडू माडू ठाणू माणू तेसो मरे सगले नोता सगले तेसोले काटुला लाडू पारू नारोडा नाराणा तेसो नांव री ते गोंयकार हे सगले गांठी मरे गांठी गोंयान बोल्लो आहाय ते तेंका बसयले आनी तेंकां तुमी गोंयकारान वोट केला. ह्याज मुखार आनी गोंय तुमच्या हातीन व्हरपा ना. ह्याज मुखार तेंचे आसतले लाटू पारू काटू मारू मामू मारू टाटू टाटू तेंचे आसतले. गोवा गेले काबार. गोवा तुमकां आनी सांबाळूंक जायना कारण आमी ओस्कोत जालो आहाय गोंयकार. आमकोडे हात पांयाचे उबो रावंक जायना, आमकां सदां दुसरे आदार जाय पडटा. हें दाखोवन दिलो आहा. हे गांठी वयर सावन गोंयेन बिचीचे तेल काडपा फॉरेनरां बॅग चोरून व्हरपा ट्युरिस्टांक गेली तेसो मनीस चोरां जरी तरी गोंयान सगळे इलेक्शन कार्ड सगळे दिताय आनी तेंकां इलेक्शनाक बसोवन ह्या फुडें तो मिनिस्टर जावपाना आनी सीएम जावपाना आमकां कितें गॅरंटी आहा. कोट्टे नाक दोडायन मोराय तुमी. नोता सायडी सदां बोवाळ माताय मरे टॅक्सी ड्रायव्हरू एकमेकाक झगडी कोताय. कोण सरकार बरो न्ही कोण बीजेपी सरकार बरो न्ही. गोंय इकून खायलां टॅक्सी ड्रायव्हरां पोट मारलां मोपा हें केलां तें केलां गाडी हें. तुमी पयल सद्या नाक दोडायन मोराय. ह्याचो एक गांठी येयन ह्याज मुखार तुमकोडे गाडी चलोवपा दितले जाल्यार चोय आंध्रा ते सायडी पळय जाता न्ही तेसो गोंय जातलें. गोंयकारां एकल्या देवूय एक गाडी क्रॉस करूंक मेळपाना. एक गाडी घेवन बाडी दिगू मारूंक मेळना उडक आसतले. हें तुमी खूद गोंयकार जबाबदारी. आनी त्या सीएमा बले डॉक्टर प्रमोद सावंता बले तुमी केन्ना पावपा नाय. आनी 2027 देखून म्हाका दिसता तुमी आनी केन्ना बीजेपी बले जिखोवंक पावपा नाय. बीजेपी बले तुमी केन्ना जिखोवंक पावपा नाय म्हाका दिसता. तुमकां सपोर्ट करप म्हळ्यार एक वेस्ट असो. गार्बेज आमी घाण बालेद्या बळ उडयताय तेसो पाटी जालो आहाय आतां. आं तुमकां हितू सपोर्ट आसोन जरी तर तुमकोडे बी जे पी सायड मार जायना. 32 सीट मरे तुमगे सगल्यांक गेली, इंडिपेंडंटांक गेली, आर जी गेली, गोवा फॉवर्ड आली, काँग्रेस आली, आपागी एकठांय केला फकत 18 सिटां सगल्यांक एकठांय करून. बी जे पी गे डायरेक्ट 32. आनी ते कोण लमाणी गणामाणा पाणा पाणा टोणो टोणो खोटो टोणो म्हणटाय तेसोली लोटार खोटार अशी इस्क्रॅपा गाडी घाताय तेसो मनशां बसयले तीं जिकोन येयलीं. आं म्हणजे नोता कोणू ना आमगे गोंयकार, सगले लंडन अमेरिका सगले गेले, फकत गांठी आहाय ते बिजनस कोताय दिसत म्हाका थिंगा. नोता आमगे गोंयकार कोणू न्हय, सावथा तरी आमी हाडले आमगेली नोता कोणू न्हय, फकत बोवाळ मारपाक सरकार बरी न्ही, सरकार बरें न्ही, सरकार बरें न्ही न्हू तुम बरी न्ही, सरकार बरो पूण तुमी बरी न्ही. पांयशां नोट मेळटाय, मांस मेळटा, चिकन मेळटा म्हूण तुमी वोट कोताय आसता तेका. EVM machine कांय न्हय, मेशिना वयल्यान तुमी वोट चोरता म्हणटाय. बॅलटाचेर हें जालें, बॅलट बॉक्स मरे आतां पेपर वोटींग मरे तेजेरय हें जालें. कोटे नाक दोडायन मोराय तुमकां सांगपा देखून म्हाका लज दिसता. हेजे मुखार हांवें तुमकां कोणाकूय सपोर्ट करप ना, डायरेक्ट बी जे पीकूय सपोर्ट करपाचो, कारण तुमकां सपोर्ट करप म्हणजे बी जे पी आमकां हेट करप, तुमकां लागून मागीर आमगे काम जायना. हेजे मुखार हांवें तुमकां सपोर्ट करपाचो. आं हे झेड पी इलेक्शन म्हणा तें व्हडलें इलेक्शनां बारबू, तुमकां वोट कोण तुम परतून हांकां ऑपोजिशनाक पडले. तुम लाखान 1.5 लाख 1 लाख 80,000 पगार घेयत रावतले, कोणें दोंगर चोरले शेत चोरले तुम बसोन पगार मेळटले, पण आमी तुमकां वोट करून आमी वेस्ट कचऱ्या डब्यांक घालप आसता. तेज मुखार हांवें तुमकां हालोवपा बी जे पी म्हणून हालोवपा जावपाची ना. बी जे पी हालोवपा जाता जाल्यार आतां हालोवपा जावपाची. हेज मुखार हांवें तुम बस नाका, कोट्टे नाक दोडाय मोराय हेच कामां लागून हांव इलेक्शना बसून सोदिता. पूण तुम बरो मनीस नाका, तुम चोर आहाय ते, बलात्कारी आहाय ते, तेंचे केस आहाय तेच मनीस आहाय. तुमी पयलीं बरें न्ही गोंयकार. हांव डायरेक्ट तुमचे फेस टू फेस सांगता, तुमकां राग येयल्यार येवं, तुमी बरें न्ही, तुमी बरें जालो जाल्यार अशें जाचें नासलें. काँग्रेसान पासून 10 सिटां तुमगेली बोवाळ माताय मरे ही पाट काँग्रेस हाड्या म्हणून. आं काँग्रेस हाड्या बोवाळ माताय मरे काँग्रेसाची अवकात पासून ना बी जे पी बुले पावपा, ह्यार पाट्यां सोडी खबर काँग्रेसाक अवकात पासून ना बी जे पी बुले पावचे. ह्यार इंडियन एअरलायन्स आनी ही बोवाळ माता Indian airline, Indian airlines zero मरे, फकत बोवाळ मारपा. तुमी मरे लोकांक होणां घालपाचे, तुमचे विस्वासान हेजे मुखार दवरपा ना, तुमकां सगल्यांक डब्यांक मारपाचे. 32 सीट बी जे पी गेली. आनी तो डॉक्टर प्रमोद सावंत जाणा, तो दोतोर तुमकां केसो दुयेंस जाता तें ताका खबर आसता, तूं खबर आसपा ना जाल्यार तो जाणा खंयचे कडेन केसो सीट घाली जाल्यार ते जिकोन येतले. क्रिस्तांगे वोट, हिंदू बाबड्या वोट मेजनाय, गांठी आहाय त्या जाग्याची गांठ्यांकूय बसयले, सगळे गांठी तांकां वोट करतले आनी निवळान हाडले. म्हूण इतल्यान मुगे व्हिडियो काबार करता. काळजासान देव बरें करूं. आनी तुमी फट्टे नाक दोडायन मोराय. हेजे मुखार 2027 मुगेलो पॉयंट मार्क करून दवर. बी जे पी सरकार येता, तुमी कितलो जाता तितलो खर्च घाली जितलोय बी जे पी तुमच्यान हालोवपा ना. तुमी बी जे पी पांया वाणे बुले ते वाणेकूय बुले उत्तले. काळजासान देव बरें. Thank you very much.